कांय कामगार कामार येयनासतना सयो करून पगार घेतात अश्यो कागाळी मडगांव पालिके कडेन आयल्यात. हे फाटभुंयेर पालिकेन कामगारांची आनी कंत्राटदारांची बसका घेतली. ह्यान फुडें अशें जावपाक दिवचे नात. कामार गैरहजर रावपी कामगारांचेर कारवाय करतले, नगराध्यक्ष लिंडन परेरान सांगलें. मडगांव पालिकेचे बसकेंत कांय नगरसेवकांनी पालिके कडल्यान कांय कामगारांक काम करिनासतना पगार मेळटा असो आरोप केल्लो. तशेंच कांय दिसां आदीं कांय कामगार मुख्य अधिकारी आग्नेलो फेर्नांडीसाक वचून मेळिल्ले. थोडे कामगार काम करिनासतना पगार घेतात असो आरोप केल्लो. मात मुख्य अधिकाऱ्यान हजेरी पत्रक पळोवन वेतन दितात अशें स्पश्ट केल्लें. शेनवारा पालिका सभाघरांत सगळ्या कामगारांची वळख परेड आयोजीत केल्ली. हे बसके खातीर कोयर विभाग, रस्तो विभाग, निर्जुतिकीकरण हांचे सयत सगळ्या विभागांत कार्यरत आशिल्ल्या कामगारांक आनी कॉन्ट्रॅक्टरांक बसकेत आपयल्ले. पगार घेता ही. नाव ऑन these investigation आमगे सुपरवायझर सांगला, see that who is not working will not get salary and who are absent should be absent. तांकां प्रेझेंट मार्क करपाचें न्हू आनी तांकां इफेक्टिवली कोण आहा ते आमगेले हे आहा ते सगळे इन्चार्ज आहा पळय ते, they will take effectively आनी तांकां आमी सॅलरी दितले on basis of the presence. आतां पळय, एक दुसरें आहा कितें, ऑफिसाचें आतां कितें आसा, खरें म्हणल्यार कितें, they workers म्हणटा ते. सो वर्कर्स ते सम आमगेले लॅब पोस्टल लॅब्स आहा, लायक LDC post, so they come to work म्हणटा ते डेली. पण आमचे वर्कर्स आहाय ते. So one day myself, VPC, आमगेले VCP or the councillors, आमी केन्नाय सरप्रायज विजीट दितले ऑन सॅटर्डेज. कित्याक इन केस ते कोण सॅटर्डे समज ते कामाक समज इन सायन मारून गेले आनी हिंगा आमकां समज ते मेवले, हिंगा समज ते हांगा एटेंड जाले, सायन मारले आनी हिंगा समज ते हांगा नाय जाल्यार we'll take the action against the daily wages workers. एक दोन दीस आदी जेन्ना आमी मिडियाचेर आनी पेपराचेर वाचलें की एक परेड आसतलो म्हूण जे वर्कर आहा ते, तेन्ना आमकां दिसलें की कितें तरी बरें पावल घालता अशें म्हणून. आज पळोवपाक गेलें जाल्यार हें जें परेड जाल्लें आसा, परेड म्हणल्यार कितें? कित्याक आरोप जाल्लो की कामां येनासतना लोक पगार घेता. सो परेडाची गरज कित्याक पडली? वेरीफाय करपाक कित्याक सगळे वर्कर आसा काय ना. तर आज जेन्ना परेड पळोवपाक गेले, पळयलें जाल्यार वर्कर येयल्या, कोण येयल्या कोण येवना तें कोणाक खबर ना आनी गेल्या. सो वेरीफाय जावंकूच ना की सगळे वर्कर कामां आसा काय ना ते. सेकंडली, हें हें जालें, हे जे परेड जाली, जे मुन्सिपालिटीचे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर आसा आनी मुन्सिपालिटीचे डेली वेज वर्कर आसा. आतां तेज भायर आनी दोन एजन्सी आसात, एक बापू एनवायरमेंट म्हण आनी एक गोल्डन ग्लोब म्हण. हे दोनी एजन्सी मेळोन म्हयन्याक 25 लाख सुमार तांकां पेमेंट जाता आनी ते आमकां लिस्ट दिता, मुन्सिपालिटीक लिस्ट दिता. एक एजन्सी 60-90 वर्कर दिता आनी एक 65 वर्कर दिता. सो एश म्हणून ते एवरी मंथ बील सबमीट करता. आतां ते सगळे वर्कर आसा, कामां आसा काय ना तें कोण चॅक करतलो? तेमची परेड कित्याक जायना? फाटीं गेल्ल्या वर्सा जेन्ना बापूचे बील आमी एक्सपोज केल्लें तेन्ना 45 वर्कर्स सबमीट करता, I mean कामां लायत म्हूण तो बील दितालो मुन्सिपालिटीक 45 वर्करांचे, पूण एक्चुअल फक्त 30 वर्कर्सां सप्लाय करतालो मुन्सिपालिटी. दिसाक दोन, I mean म्हयन्याक 2 लाख सुमार एक्स्ट्रा तो चार्ज करतालो. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयाकार.